नमस्कार, उर्फ सांगेम न्यूज चॅनलाचेर आयज आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा की 14 दीस जाले अमित नायकाचेर अटॅक जाल्यात. मारेकरू मेळना, सगळे लागचेच आसा. खंयचेय दुकान फोडले नंतर कोणे फोडले मातसो आवाज मेळ्यार पुरो तेका काडटा भितर उडयता आनी बाकीच्या सोदता. पण ह्या जाग्यार प्लॅनिंग केल्लो सापडला दिसता, सगळे खबर आसा, पण तेका धरपाची हिम्मत जायना काय कितें. हे खंय तरी आमकां गोंयांत जे आमकां सद्याक क्रायम वाडल्या हितूंतलोच हे एक एक्झाम्पल आमकां दिसता, सांगेकारांक दिसता. पण जेणे कोणे हे केला तेजी गाडी दिसल्या, सगळे टायमिंग सगळे आमी पुलिसेक दिला, मेळा सुद्धा. पण तेका काडून भितर इन्व्हेस्टिगेशनाक घेवपाक कित्याक भंय आसा? कोणाचो पावर आडयता? अरे देव आसा. ज्या मनशाक मारपाक केल्लो तेका 7 दिसाच्या गणपती आड हो क्रायम जेणे जेणे रचलो देव आसा. आणि ह्याच देवाक आयज आमी नाल फोडला नासाक. ज्या जाग्यार हो अटॅक जालो आणि त्या जाग्यावयल्या देवाची खंय हिस्ट्री आसा. कोणाकच थंय वायट करपाक दिना. जेणे प्लॅन केला तेंका खंय हो दाखोवन दितलो. आमी म्हणना त्या जाग्यावयलो वेळीप देवस्पण करता तो म्हणटा. त्याच्या पयलीं आमी हे इनपूट तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा की 13 तारखेर 5/5 वाडे पंचायतींतलो सरपंच प्रज्योत गांवकाराची गाडी जे कोण हायर केल्ले अमिताक मारपा खातीर तेंका ह्या कावऱ्याक घेवन येता आसतना गाडी कॅमेऱ्यार लोकांक मेळ्ळी. तेणी जावन ह्यो फुटेजी दिल्या. पण प्रज्योत गांवकर आयज बिंदास्तपणे वावुरता, भंय ना. कित्याक पावर आसा न्ही वाचोवपाक अशें खंय लोकांक सांगता. पण आमी देवाचेर विश्वास दवरया. जेन्ना पायक देव आसा, दामबाब आसा, मिलार सायबीण आसा, अल्ला आसा, महालक्ष्मीचे देवस्थान आसा किंवा बाकीचे इतर देवस्थानां जी सांग्या भितर आसा, जेणे जेणे हे कोणे रचला तेंका ते पळयतले. आणि ह्याच खातीर देवाचेर विश्वास आसा, ह्याच खातीर आमी ही अपडेट दिता. ज्या मनशाच्या हातांतल्यान अमित वाचलो आणि वाचल्या नंतर क्वेश्चन मार्क निर्माण जालो की कसो वाचलो अमित 4 जाणांच्या हातांतल्यान, की प्लॅनिंग इतले सेट केल्ले प्रोफेशनल हाडलेले मारपा खातीर, तरी आसतना कसो वाचलो हो प्रश्न बायो भंडारीचो आणि राजेश गांवकराचो. तेच म्हणले बुंडा वरकान, तेच म्हणले अभिजित देसायान अमितानच अमिताक मारलो. पण देव आसा, देवाक खबर आसा, कोणे रचले तेही खबर आसा. स्टेटमेंट येना सांगेचे आमदाराचे कित्याक वही प्रश्न आसा. फाटल्या दिसांनी पावसाच्या दिसांनी एक झाड रस्त्यार पडला जाल्यार आमदार ते काडटा आसतना कोणीतरी व्हिडिओग्राफी करताले आणि दाखयताले आमदार हेल्पाक आयला. पण अमित नायकाक ज्या दिसाक अटॅक जालो त्या दिसाक आमदार थंय आशिल्लो, कोणेच कॅमेरार घेतलेले ना. आमी पयल्ले कॅमेरा रिकॉर्ड जाताले, पण कित्याक आमदार थंय त्या स्पॉटार आयलो म्हण खंय सुद्धा एक आमकां लिंक दिश्टी पडना, व्हिडिओ दिश्टी पडना, आमदार हेल्पाक आयलो तो दिश्टी पडना. कित्याक? हे गूट कितें सांगता आमकां. प्रज्योत गांवकर हो सरपंच, प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना 9,73,00,000 आणि ह्या खातीर हे भितरले जे सगळे सस्पिशियस आसा देव जाणा. आणि ह्याच खातीर आमी म्हणला की मारेकरू दिसता हे पळय आसा, पण तेंका विचारना कोण. पोलीस इन्व्हेस्टिगेशनाक ते आयज हाडपाक जाय आशिल्ले. एकटो दिसलो बाकीचेय मेळटले, पण दिसता तेकाच पोलीस आयज इन्व्हेस्टिगेशनाक घेतना. कित्याक लागून हो प्रश्न सांगेकाराक पडला, गोंयकाराक पडला. जबाब लोक विचारतले, बाकीची जनता पळयता. पण ह्या भितरच आमी अजुनी पोलीस डिपार्टमेंटाचेर उलयना. वाट पळोवया की कायदो जो आसा तो गोंयकारा खातीर आसा, अमित नायका खातीर आसा किंवा गुन्यांवकारांक भितर उडोवपा खातीर आसा. पण आयज गुन्यांव करणारोच ज्या तरेन भोंवपाक लागला आणि आमचो लिडर फोटवां घेवन फोटोग्राफी करता, हे लज दिसता. लिडरा कडल्यान स्टेटमेंट येवपाक जाय आसले अमिताक कोणे मारलो, पण लिडर आयज ह्या प्रज्योत गांवकाराक घेवन फोटो सेशन करता.
हे दूख दिसता मनाक. पण लोक जाणा याच खातीर आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा की हेचे पयलीं म्हणला अमिताचेर मुखार अटॅक जालो जाल्यार प्रज्योत गांवकर, अभिजीत देसाय, बुंडा वरक आणि राजेश गांवकर मलकणे पंचायतीचो सरपंच त्या भायर लीडर कोण तर तुमकां देव दाखयतलो. सो वेट आणि वॉच करा. जे आमकां इनपूट पोलिसां कडल्यान येतले किंवा देवा कडल्यान येतले, सगळ्याक जे कितें केलां तेजे खंय तरी हिशोब मेळटलोच, कित्याक देव आसा. आणि ह्या खातीर आमी म्हणला देवाक पुजप आणि देवाक आपूण खंय तरी मानता, आपूण लोकां खातीर आसा. ही स्टायल जी आसा ही पिक्चरांनी चलता की मेकअप केले आणि हिरोगिरी केली आणि लोकांक दाखयले की पिक्चर चलपाक जाय. पण आयज जे विघ्न हाडटा, जे 7वें दिसाचे आड जे क्रायम केले हे पिक्चर न्ही, देव पळयता. त्या जाग्यावयले नाच पळयता, पायट देव पळयता, दामबाब पळयता, मिलाद सायबीण पळयता, जिजस पळयता. ज्या कॉपेला कडेन रावन सगळे इनपूट घेवपाचे ठरयल्ले किंवा घेतले तो सेंट झेवियर पळयता. सो मागता आमी सांग्या भितर आसा, ही पवित्र भूमी, आणि जेणे जेणे कोणे हे पाप केल्ले आसा याद दर काबार जातलो. आणि ह्याच खातीर आयज आमी देवाक नाल फोडला. ह्याच व्हिडिओक तुमकां त्यो गाडयोय आमी दाखयल्या रिवणा साकून पासार जाल्ल्यो, ज्या जाग्यार अटॅक जालो त्या देवान वाचल ती नाल फोडला. आणि ह्याच व्हिडिओक आमी जी गाडी रिवणा 5:00 पास जाली ती केवणाक 5:30 पावली, 5:20 ह्या टायमार ती दाखयल्या. आणि मारून येता तेन्ना ती गाडी कशी धांवता 8:20 ती दाखयल्या. सो पळया हो व्हिडिओ आणि तुम्ही चिता न्याय मेळना. जी कंप्लेंट जाल्या, जी एफआयआर जाल्या अननोन पर्सन, पण जे क्रायम करपी आमच्या लागचेच आसा. प्रज्योत धरल्यार मेळटा, सगळे मेळटा. आमी जशें म्हणले की एक दुकान फोडले, कोणे तरी एक इनपूट दिलो, पळय तो थंय आसा, तांकां बावडे धरता, भितर उडयता आणि मागीर सगळे मेळटा. जाल्यार हे प्रज्योताक कित्याक आयज भितर उडयना? मेन सूत्रधार तो. सगळे ताका षडयंत्र खबर आसा. कोण माय बाप रचलेलो तोय खबर आसा. रिमोट दुसऱ्या कडेन आसा. आणि ह्याच खातीर होगे आसा सगळे. काडा बरे स्टेटमेंटा. अमिताक मारल्यो जाल्यार ह्या प्रज्योत गांवकराची गाडी कशी हेंका मारेकरूक घेवन वता? अमितान हायर केलो? प्रज्योत गांवकराक कोणे हायर केलो? अमित सांगे चलयता? आयज अमिताक तुम्ही भिता मरे. एक मनशाक फायट दिवपाक जायना. तुम्ही बंटी बबली केले, अमिताचेर 48 केसी दाखयल्यो, खंयच मेळना रे अमित धरपाक म्हूण तुम्ही जिवी मारपा खातीर आयले. सो लोकांनी चिता. अरे अमिताचेर खूब एलिगेशनां पयलीं साकून घालता, पण तापसतात कोणाक ना. दाखोवपा खातीर तोंड कितेंय उलयता, पेपर दाखया जशें अमितान दाखयल्या. खंय तरी आमकां दिसता की 9,73,00,000 हो अमाउंट कोणाक तरी जाय आशिल्लो. कित्याक ज्या तरेन गरीबाक हो पयसो मेळपाक जाय आसलो तो पयसो गरीबाचो ग्रामसभा पयल्याकच कळटा. आउट एंड आउट ग्रामसभा बोगस. कोणाक खबर ना, प्रचार ना. प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना म्हणटी कितें? कोणाक तरी हे पयशे जाय आशिल्ले 9,73,00,000. आणि ह्या खातीर 1,00,000 लोकांचेर मडया, धोल ताशे दिवया, जाले प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना. ह्या खातीर अमिताचेर हो अटॅक आणि बाकीची गटारां गायब जाल्या. त्या भायर ज्या ज्या पंचायतींनी 2 वर्सांचे टेंडर आउट जाल्ले ती कामां जमनीर दिश्टी पडना. अरे कचरो जे उडोवपा खातीर बारीकशी जी बांदून घेतलेली बांदकामां ताका 14 लाखावयल्यान 25 लाख केल्या. आणि हे खंय तरी तांकां दिसता की अमित नायक मुखार आसलो ह्या 2 वर्सांक खावपाक मेळचे ना. ह्या खातीर अटॅक. आमी दामबाबा कडेन मागला, पायक देवा कडेन मागला, आणि आयज नास ज्या जाग्यार आमकां वाचयले थंय वेळपान मागला. आमी तुयेंनी मागपाची गरज ना. तो देव आसा तें दाखयतलो. हो शब्द पुरो. आणि ह्या शब्दा वयल्यान आमी गोंयकारांक हो विश्वास दवरता आणि दिता. अमित नायक भित्रो न्ही. अमित नायक भित्रो न्ही. पण जेणे हे केलां ताका देव दाखयतलो. ह्या उतरांचेर हांव काबार करता. आणि आशा आसा गोंयच्या पोलिसांचेर की खंय तरी जे दिसता तांकां धरपाक जाय. एकट्याक धरना दुसरो मेळचो ना.
पहिली गाडी मेळटा तीच धरा, मागीर दुसरी मेळटली, कित्याक धरना हो प्रश्न अजूनही पडला लोकांक. कित्याक 14 दीस जाले कांयच ना, फक्त इन्क्वायरी. पण जेन्ना कारवार एक मर्डर जाता, एक दिसा भितर गोंयच्या लिंक कळटा, इतले फास्ट. पण ह्या सांग्यार ग्रामीण भागात जाल्लो हो क्रायम, लोक व्हिडिओज धाडटा, ह्यो गाडयो ह्या टायमार गेल्ले आसा, पण पोलीस डिपार्टमेंटाकडल्यान अजूनही उत्तर मेळना. पण अजूनही रावया आमी, विश्वास आसा. देव बरें करूं, देव पळयता. थँक्यू. 13 सप्टेंबर सांजेची 5:05 फातिमा स्कुलाच्या नजदीक एक घरांतल्यान मेळिल्ल्यो फुटेज्यो. प्रज्योत गांवकाराची ही गाडी पळया, कॅमेऱ्यार सापडल्ली आसा. प्रज्योत गांवकारान भाडोत्री मनीस हाडल्या अमिताक मारपा खातीर. कित्याक लागून हे भाडोत्री मनीस हाडल्या? ह्या भाडोत्री मनशाक हाडपा खातीर प्लॅनिंग कोणे केलो तें तुमकां सगळ्यांक आमी सांगलेलेंच आसा. प्रज्योताची गाडी कॅमेरार आसा ती आसात, त्या भायर तेजे फाटल्यान जी मारपा खातीर मनीस हाडले ती गाडी तुमकां आतां दिश्टी पडटली. पळया, तेजे फाटोफाट ही वेन्यू गाडी, जे गाडयेक 4 जाण मारेकरी भाडोत्री बुकींग करून हाडले. कित्याक हे मारपा खातीर हाडपाक पडले ही पळया, टोटल फिल्मिंग केल्ली गाडी, कोणूच भितर आसा तें दिश्टी पडना. आनी हीच गाडी सांजेच्या 8 ते 8:30 वरार ह्या भितर अमिताचेर कावरे हांगा अटॅक करपाक ह्या गाडयेंतल्यान आयिल्ले मनीस भायर देंवले. कित्याक अमिताचो इतलो भंय? मलकणचो राजेश सरपंच, बुंडावरक नेत्रावळीचो सरपंच आनी प्रज्योत गांवकर वाडेचो सरपंच आनी आमचो अभिजीत बाब. कित्याक हें घडलें तुमी? गणपती विसर्जनाचो 7वो दीस, 13 तारीख सप्टेंबराची, आनी ह्याच रोडान रातच्या 8 वरांचेर अमित आपल्या आर्या गाडये सकत नेत्रावळी वचपा खातीर कावऱ्या पंचायत क्षेत्राक पावलो. हीच वाट. ह्या जाग्या वयल्यान अमिताच्या गाडयेच्या फाटल्यान एक विनस गाडी लायट पालोवन ह्या जाग्यार घात मारपा खातीर आयिल्ली. पूण कालांतरान हो जागो खंय देवाचो, हांगा खंय नास रावता, ह्या जाग्यार कांयच वायट जायना. आनी ह्याच जाग्यार मुखार वता वता अमिताच्या गाडयेचेर अटॅक जाता. पळया, ही सुनसान एरियेक रातच्या टायमार कोण आसतलो, कोणें मारलो, कोणें कितें केलें कांयच कळचें ना. दोनी सायडीच्यान गाडयो येता वता तें कळटा, ह्या खातीर हो जागो खंय तरी चूज केलो आनी ह्याच जाग्यार अटॅक जालो. रिवणा पंचायत क्षेत्राक कावऱ्या ह्या जाग्यार आमी आसा. हांगा साकून अर्द किलोमिटराचेर 13 तारखेर रातच्या 8 ते 8:30 ह्या वरार म्हाजेर अटॅक जालो. तोंडाक बांदलेले आनी जे आमी पिक्चरांनी पळयताले की ते तरी सगळे प्लॅनिंग करून तेका शुटींग करून हे सगळे सीन करता तयार. पूण ह्या जाग्यार जो सीन जालो तो लायव्ह सीन पळयला आमी. आमचे बरोबर एक देव आसा हांगा, जेका आमी नास म्हणटा, त्या देवान सुद्दां हो सीन पळयला. आनी हे जे देवान पळयल्ले आसा, कोण मारेकरी, कोणी हे रचले, कोणी हे धाडले, आमी ह्या देवा कडेन आयज ह्या जाग्यार प्रार्थना केल्ली आसा की लोकांक दाखोवन दी, सांगेकाराक हो उजवाड पडनी सांग्या वयल्या लोकांचेर की कोण हो पड्ड्याच्या आड रावन खेळी करता. देवाक आमी मानता, फक्त थोडे इलेक्शनाक मतां जाय म्हणून व्हडले व्हडले देवाचे साधना करता. पयलो मान ह्यांका लिडरांक दिता आमी, यो देवळाक देवाक खंय तरी पांयां पड, सगळे कर. पूण हेच लिडर ह्या देवाच्या आड रावन जो घात ह्या बऱ्या मनशांचो घेवपाक लागल्या. सो ह्या देवा कडेन आमी नम्रायेची विनंती करताच, त्या भायर देव पळयता. जे केला ते भरतले, भोगतले, जाग्यार येतले आनी खंय तरी जे आमचे मनांतल्यान जे श्राप येता. पूण आमी इतलेंच म्हणटले, आमकां जशें भोगला ते आनी कोणाक सांगेकाराक भोगपाक नाका. तेज्या पयलीं देवान दाखोवन दी हो कोण मनीस आमच्या ह्या गांवांनी, ह्या ग्रामीण भागांनी हे खेळ खेळपाक लागला. लोकांक खबर आसा तरी आसतना देवा तूं दाखोवन दी.
कितें नासा नांव तेगेलें? नास नास नास. हय नास. तो कसल्या कामां पावता हांगा येवटेन कामरे हांगा खूब जाण पडले हांगा पूण सगळे साल्वार त्या जाग्यार सगळे हेगे तितलेच म्हणल्यार पयर जे हांगा तेणी जे करपाक केल्लें हय तें सादली ना. तो साधन ना. सो देवा कडेन म्हाका वाचयलो जेणी कोणी केला तो भोगतलो तो भिनाक आनी दाखोवन दिवनी सगळे लोकांक सांगीकारां. आनी मागीर तूं कितें रोड कितें घालतलो? हय रॉड घालता हांव तुका हे सांगना हांव तुका मागीर सांगता. बरें केन्ना घालता तें घालपाचें तूं उलयल्यार पुरो जाता. ओके रॉड घालपाचें देवाक सांगतो आमी घालता रॉड दाखोवन दी म्हण सांग. आनी जेणी कोणी कितें केलां तुजें नांव कितें? म्हाजें नांव अमित नायक. 13 तारखेर रातचें जाणा खबर आसा म्हाका खबर आसा आमकां म्हणटा तेन्ना आमगे तयार जालें ना तुमगेल्याच गांवांक येवन म्हाका पावलां घुंवून देवा तो आपल्यालें काम बरें तरेन हें सादलां आनी तें पळय कोणें केलां तें तुवें दाखोवन दिवचें पडटलें आनी सगळ्यांक तुगे आरू तेंगेलें सगळें तरेन बरे तरेन वेवस्था करचें आनी तो बरे तरेन सारलें जायतें. तूं फाल्यां बुधवारा आयतारा नाल्यार बुधवारा रोड घालता आयतारा आनी वर्सान वर्स देवा रोड घालपाक येता मागीर सादली जाल्यार. बरें हो पायकान दिलो हो तूं पायकान दिल्लो की ह्या जाग्यार जेणी कोणी कितें केलां तांकां दाखोवन दिवं म्हणून पायक देंवन दिलो. देवा पादो हो पायकान दिना लो तुगे पांयांनी पडटा. मस्कावरी आसा जो घोडीक जेका देवा जाग्यार जो नास आसा आनी ह्या जाग्यार खंय इतले देवाचे इतली बरी कार्य आसा. कोणी वायट समज करता जाल्यार त्या देवान आजून सुद्दां ह्या जाग्यार वायट घडपाक दिल्ली ना. कितले एक्सिडेंट जाले पूण ह्या जाग्यार जिवीत हानी ना. पूण ज्या तरेन अमित नायकाचेर 13 तारखेर जो घात ह्या जाग्यार घेवपाक पयलो आनी एक बरें कार्य करता आसतना सांगे तालुक्यांतले करप्शन जे गरीब लोकांक त्रास जाता आनी गरीब लोकांक मदत जावपा खातीर जे अमित नायक उलयतालो ह्या वी फर्स्ट सांगेम चॅनलाचेर हें थोड्यांक त्रासदायक जालें. अमिताक मोडून घालपा खातीर तेणी भायल्या गांवांतल्यान मारेकरी हाडले पूण हे मारेकरी सांग्यार हाडपा खातीर सांग्यावयलेच मनीस हे काळजाक दुखता आनी सांग्यावयले मनीस सोडून जेंकां लोकांनी खुर्चेर बसयल्या पंचायतीच्या लोकांचे बरें करपा खातीर अशा लोकांनी हो घात घेवपा खातीर प्लॅन केलो. नेत्रावळी पंचायत, वाडी पंचायत तशेंच आमी म्हणलां की मलकणे पंचायतींतले जे सरपंच इनवॉल्ड आसा जशें आमी नेत्रावळी पंचायतीचो अनेक पंच इनवॉल्ड आसा आनी सांग्यावयलो पावर जेका आमी राजा म्हणटा कोण राजा तो देवान दाखोवचो आमी तोंडांतल्यान नांव घेवचें ना. ह्या पायक देवान जेन्ना हो नाल दिला ह्या जाग्यार फोड म्हणून ज्या देवाक आमी मानता आनी ह्या नासा कडेन मागतले की तूं सांग्यावयलो कोण लिडर ते तुज्या ह्या सगळ्या लोकांक दाखोवन दी. आमी उलयल्या लोक म्हणटाले कोणाचें नांव आमी बेश्टी घेता. सो इतलेंच मागता देवा कडेन की आमी लेट आयल्या खरें आमकां जिवाक आजुनी धोको आसा पूण देवाक जाय जाल्यार कितेंय जाता. ज्या तरेन देवान रचला आनी देवान रचला म्हण ह्या जाग्यार ह्या नासान आमकां वाचयले जेका आमी देव म्हण मानता आनी अशें आमी मुखार मागतले. सांगेकाराच्या देवा दोळे उक्ती कर हो कोणें केला तें देवा कडेन इतलें सांगून दी आमकां की कोण तो सांगेवयल्या लोकांक दाखय म्हणून. देव बरें. मान चलता खंय हांगा आमको
हेजे पयलीं जाल्या कितें अशें इन्सिडेंट हांगा? ना कांयच जालें ना, पूण सगळे सारवार जाले हा सगळे. जागो एकदम बरो. जाली खूब जाण म्हणून सालवार सगळी सालवार. हांगा 13 तारखेर जो अटॅक जालो ते खबर आसलें तुमकां? म्हाका खबर आहली म्हणल्यार उलयता मागीर कळटा आमकां. हा तेव्हा आसा इतली शक्ती आसा देवा. वय आसा रे. ओके, तुमचें नांव कितें म्हणलें? बोणू, वेळीप ह्या गांवचो. सो देव बरी करूं. गोंयचे कोणानी रिवण पंचायत क्षेत्रांत कावरे ह्या जाग्यार रातच्या 8 ते 8:30 वरां मेरेन 13 तारखेर जाल्लो हो अटॅक. ह्या जाग्यार चेतन नेत्रावळकर ड्रायव्हिंग करतालो आनी अमित म्हूण समजून ही पयली स्टीक ग्लासार मारली, दुसरी स्टीक सायडीच्यान मारून तकलेर मारून तकली फोडपाचो प्रकार केल्लो. पूण पळया चेतनाचें रगत तुमकां सकयल पडलेलें दिश्टी पडटलें. अमित एकटो आसा आनी अमिताचो घात घेवपा खातीर 4 मारेकरू आयले. हें सगळें रगत तुमकां दिसता, स्पॉट जें जालां तें रगत. आनी अशे तरेन ज्या जाग्यार अटॅक जालो तो जागो खंय नासाचो. आनी ह्या खातीर आयज आमी ह्या जाग्यार येवन नाल्ल फोडला दाखोवपा खातीर की ह्या गाडयेर आनी अमिताचेर अटॅक 13 तारखेर कोणें केलो, कोण हेजे फाटल्यान आसा. 13 तारखेर केवणांतल्यान मेळिल्ल्यो फुटेज्यो अमिताचेर अटॅक करपाक आयिल्ल्यो गाडयो. पयली गाडी ही वाडे पंचायतीच्या सरपंचाची इवन गाडी पळया. दुसरी ही मारेकरू आसली गाडी. आनी ह्यो 5:20 केवणाक CCTVचेर डिटेक्ट जाले. दानोळ्याक सादारण 2 वरां ह्या 2 गाडयांनी अटॅक करपा खातीर टायमाची वाट पयली. जें तांकां इनपूट येवपाक जाय आसलें की अमित ह्या जाग्यार पावपाचो आसा. आनी ह्या जाग्यार रातचे 8 ते 8:30 वरांचेर कावऱ्या तिंगलो मायनीच्या समोर वडाच्या झाडाच्या सामकाराक हो 4 मारेकरून केल्लो अटॅक इतलो जबरदस्त आसा. तुमी पळया रगत ह्या ग्लासाचेर सुद्दां पडिल्लें आसा. अमित ड्रायव्हर सिटार बसलेलो आसा हें तांकां इन्फॉर्मेशन. पूण चेतन नेत्रावळकर ह्या ड्रायव्हिंग सिटार उरलो. आनी ज्या जबरदस्तीन हो वार केलो देव बरो विघ्न हरता पावलो आनी ह्या जाग्या वयलो नास मदती खातीर धांवून आयलो. आनी ह्या तरेन हो रातचो 13 तारखेर केल्लो प्राणघाती अटॅक अमिताचेर कोणें केलो, कित्याक केलो हें आजुनूय कळपाचें आसा. पूण अटॅक जावन गेले नंतर गाडयो पासार जाल्यो त्योय CCTV फुटेज्यो पळया तुमी. केवणांतल्या आनीक CCTVचेर 8:20 अटॅक करून ज्या स्पिडीन गाडी वचपाक लागली ही मारेकरूंची गाडी तुमी पळया. ह्या जाग्यार ह्या स्पीड ब्रेकार डिटेक्ट जाल्ली आसा. हीच गाडी जी अटॅक करून धांवता ती पळया तुमी.